बसून गायन परमेश्वरा वाकाणा शेकांशी प्रीतमे होय देवाक सोडगिता गाया परमेश्वराच्या माना गीता गायना गोडा काळात नाव देवाचे गोटात रणताचे समोरतल्या इथन इनोश्का मास्टर रेक्स्टन मास्टर फेगन मिसिस रोजिता आनी आपल्या काजाराचें ओरोस समोरतल्या आल्बर्ट आनी ओल्गा तशेंच पॉल आनी शेरल बर्थडे समोरता शामीन रुजारियो कामारा सेंड्रा कुलासो आनी आपल्या काजाराचे ओरो समोरता रोजारियो आनी फातिमा पेरेरा हांचे पासत आमी ह्या मिसाचे भेटेन मागतले. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं. तुमचेय सवी आसूं. मोगाळ बाबा भयणो, देवान आमकां जण एकल्याक गूण दिलेले आसात आनी ह्या गुणाचो बरो लाभ काडूंक देव आमकां आपयता. हे गूण देवाचे व्हडते मोहिमे पासत वापरूंक देव आमकां आपले कुरपेन बुडटा. हेंच करूंक आयज पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां संदेश फावो जातना हे पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान आमचे गूण वेव्हारांत घालूंक आमकां कृपा आनी बळ त्याच देवा लागीं मागुया. पूण सबरपण आमच्या जिवितांत आमी चुकल्यो देखून त्याच देवा लागीं आमचे चुकीचें बोगसणें मागुया आनी दूख धरून बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो ज्ञाव चारून सांगता. मोनाची तुरान तोंडां विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव बडो अपराध. ह्या पासत मागीर वंशदान सांकवार मारयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकलूत कोर, सोमिया काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सुमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तूं सगळ्या देण्याचो रोसणार आनी दोनी. तुजे असल्या दोनयाची सेवा करची म्हळ्यार आमचे पूर्ण आनी शास्वत सूख देखून तुजे भक्तींत आमकां सदां संतोष मेळोसो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरोदेव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप. हांवें जुवांवा म्हज्या दर्शनांत अशें पळयलें. स्वर्गाचें दार उक्तें जालें आनी तुत्तुरे सारको सादवतलो जो ताळो हांवें आदीं आयकलो ताणें म्हाका सांगलें, हांगासर वयर ये आनी फुडाराक कितें घडटलें तें हांव तुका दाखयतलो. रोखडोच म्हजेर आत्म्याचो भार आयलो. थंय स्वर्गार एक शिवासन आसलें आनी ताचेर कोण एकलो बसलोलो. ताचे मुखामोळ एके जिगजिगीत माणका पोरी आनी एका तांबड्या मोतयावरी जगजगताले. सोदरे भोंवती माणका सारकें लोकलोकीक एक दोंदुबाळ आसलें. ह्या शिवासना भोंवती 24 सोदऱ्यो आसल्यो आनी ताचेर धवे न्हेसलोले आनी तकलेर भांगाराचे मुकुट घालून बसलेले 24 जाणटे आसले. शिवासना तावन भायर सरताली जोगलावणी आनी गडगड्याचो आवाज. शिवासना मुखार 7 पेटलोले दिवे जळटाले. ते देवाचे 7 आत्मे. सोदरे मुखार
सुर्यकांता इतलो दोवो कोणचेचो सोमदीर कसो आसलो. सोदरेच्या माजार आनी भोंवती फाटल्यान आनी फुडल्यान जायते दोळ्याच्यो 4 जिव्यो रोचना आसल्यो. पयली रोचना एक शीव कसो दिसतालो, दुसरी एक पाडकुलो कसो, तिसऱ्याक एका मनशाचें तोंड आसले आनी चवथी रोचना एक उक्ते गोणी वरी दिसताली. 4 जिव्या रोचनाक एकल्याक 6 पागटे आसले आनी तांकां सोबोवती भायल्यान आनी भितरल्यान खूब दोळे आसले. दीस आनी रात थांबोन आसतना त्यो रोचना गायताल्यो, पवित्र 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 सर्वेस्पर देव सोर पदवेदार, तो आसलो, तो आसा आनी तो येवचो आसा. जितले पावटी त्यो रोचना सोदरेर बसला आनी सदां सोरवंडा जियेता ताका मोहिमेची, स्तुतीची आनी दिनवासनेची गितां गायतल्यो. तितलेय पावटी 24 जाणटे सोदरेर बसला. ताचे पांये पडटाले आनी सदां सोरवंडा जियेता ताची पुजा करताले. आपले मुकुट सोदरे मुखार उडोवन ते म्हणटाले, आमच्या सर्वेस्परा देवा, तुका फावो स्तुती, पदवी आनी मोहिमा, कारण सगल्यो वस्तू रोचलाय तुवें आनी नासले तितले तुजे कुशे वरवीं जल्माक आयले. देवाचें उतर हे देवाचे उपकार. आमचो जबाब, पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाचे पदवेन बांदलोले मळो पळयोवन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब, पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. देवाची व्हडली वर्ती कर्तुत्वां नियाळून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाची सोर नाशिल्ली मोहिमा समरून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब, पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. उद्गार, Sui sorvespora, sui sorvespora. हांवें तुमकां विचून काडल्यात. तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवची म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यांत. Sui sorvespora, sui sorvespora. सर्वेस्पर तुमचे सवी आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून शिसांक एक वोपार सांगली, कित्याक तो जेरुसाल्याक लागीं पावलोलो आनी देवाच्या राज्याची बेगीच दाखोवण जातली म्हूण ते समजताले. ती वोपार अशी, कोण एक उंच कुळयेचो मनीस आपणाक राजा करून घेवन परत येवचे खातीर एका पयशिल्ल्या देशांत गेलो. आपल्या 10 चाकरांक आपूण हाडून तांकां ताणें 10 भांगाराचे नाणे वांटून दिले आनी म्हणलें, हांव परतून येसर हाचेर वेपार धंदो करात. ताचे गांव भाव ताका जोळटाले आनी ताचे फाटल्यान तांणी निरोपी धाडून अशें सांगलें, हाणें आमचें राज चलयलोलें आमकां नाका. तरी पूण तो राजा जावन परत आयलो आनी ज्या चाकरांक ताणें दुडू दिलोले तांतल्या जण कितलोसो वेपाराचो आदाव काडलो तें पळोवंक ताणें तांकां आपोवंक लायले. पयल्यान येवन म्हणलें, दुनिया, तुज्या भांगाराच्या नाण्यांत आनीक 10 नाणे हांवें सोडले. दुनियान जबाब दिलो, शाबास बऱ्या चाकरा, इल्लेशे वस्तूंत तूं विस्वाशी जालोय देखून तूं 10 शारांचो अधिकारी जातलोय. आनी दुसऱ्यान येवन म्हणलें,
दुनिया तुज्या भांगाराच्या नाण्यान आनीक 5 नाणे हांवें सोडले आनी हाकाय ताणें म्हणलें, आनी तूं 5 शारांचो अधिकारी सा. मागीर आनीक एकल्यान येवन म्हणलें, दुनिया तुजो भांगाराचो नाणो हो पळय आसा. रुमालांत घालून हांवें तो दवरलो. म्हाका तुजी भिरांत दिसली, तर तूं खोर मनीस. तुवें दवरूंक नाय तें तूं उखलताय, आनीक तुवें वोंपूंक ना तें तूं लुंवताय. ताणें ताका जाप दिली, आरे नोश्ट्या चाकरा, तुज्याच तोंडान तुजो न्याय करता. हांव खोर मनीस. हांवें दवरूंक ना तें हांव उखलतां, आनी हांवें वोंपूंक ना तें हांव लुंवतां म्हूण तूं तर जाणो आसलोय. तशें जाल्यार म्हजो दुडू तुवें सावकाराच्या हातांत कित्याक घालूनाय? परत येवन कोलांतोरा सयत तो घेतलो आसलो. आनी तूंय आसलोल्यांक ताणें सांगलें, हाचे कडचो तो नाणो काडून घेयात, आनी 10 नाणीं आसात ताका तो दियात. आनी ताणें म्हणलें, दुनिया ताचे लागीं 10 नाणीं आसात मूं. तर हांव तुमकां सांगतां, ज्या कोणा लागीं आसा ताका आनीक ओगळे दितले, पूण ज्या कोणा लागीं ना ताचे लागच्यान आसा तेंय काण घेतले. पूण आपणाचेर हांवें राज चलयलोलें नाका आसलें त्या म्हज्या दुस्मानाक हांगासर हाडात, आनी म्हज्या दोळ्यां हुजीर ताचो जीव काडात. आनी अशें उलयल्या उपरांत जेजू येरा आदीं जेरुजालेचे वाटेक लागलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. लोकांनी तुका क्रिस्त. भावा भयणो, देवान आमकां सगल्यांक जबाबदारी दिलेली आसा, आनी ही जबाबदारी आमच्या देण्या प्रमाणे. देवानूच आमकां हे देणे दिलेले आसात, गूण दिलेले आसात, आनी हाचे वरवीं आमकां देव जबाबदारेची करता. ही देणी हे गूण घेवन देवाक जाय आमी ताचे व्हडते मोहिमे पासत वावरूंक. थोड्यांक 5 दिलेले आसा, थोड्यांक 10 दिलेले आसा, थोड्यांक 1 दिलोलो आसा. पूण देवाचें मन एकूच, तुका सुबेज दिलेले आसा वो उणें दिलेलें आसा. सगल्यांनी देवाच्या राज्या पासत वावुरचें. पूण भावा भयणो, जायते पावट जें कितें आमचे लागीं आसा ताचेर नदर घालून देवाच्या राज्या पासत वावरूंक, देवाचे व्हडते मोहिमे पासत वावरूंक आमी फाटीं उरता. आमी फकत दुसऱ्यांकूच बोटां दाखयतात. आमी म्हणटात, ताचे लागीं सुबेज आसा, म्हजे लागीं कांयच ना. ताचे लागीं जाता, म्हजे लागीं जायना. देव आमकां आपली कृपा दिता, आपले घोटाय दिता, आपलें बळ दिता. तुजो एक पासून गूण जावं ह्या गुणाचो बरो वापर करूंक. आळसायेन जियोचे बदलेक, फकत दुसऱ्यांक बोटांक दाखोवन जियोचे बदलेक, भिरांतीन जियोचे बदलेक देव आमकां शाणी जावंक आपयता, हुशार जावंक आपयता. आनी हुशारकाय उद्देशी जे गूण आमकां दिलेले आसा, जी देणी आमकां दिलेली आसात, जावं 10 जावं 5 वा 1, ताचो बरो वापर करून जण एकल्याच्या बरेपणा पासत, कुटुंबाच्या बरेपणा पासत, समाजाच्या बरेपणा पासत, देशाच्या बरेपणा पासत, आनी चड शेवटी अदीक म्हत्वाचें तें म्हणल्यार देवाचे व्हडते मोहिमे पासत ही देणी हे गूण वापरूंक देव आमकां उलो करता. आयज हे पवित्र मिसाचे पेटेन आमी वांटो घेतना जागृताय आमच्या जिवितांत हाडुया. जी देणी देवान आमकां दिलेली आसात तांचो बरो उपयोग आमी करुया. ही देणी आमी दामून लिपोवन दवरची न्हय,
पूण ताचो वापर करून देवाचे वर्ते मोहिमे पासत वावरूंक आनी देवाचे राज आमच्या गुणांतल्यान आमच्या देण्यांतल्यान आमी विस्तारूंक हे पवित्र मिसाचे भेटेन उंड्या सोऱ्याच्या रुपान हाजीर जातल्या जेजू लागीं आमकां कृपा आनी बळ मागुया. भेटोवणे वेळार आमकां घेवया C18 यादनी कोंडो समोर पिता. समोर पिता आमची मोना समोर पुया आत्मीक कुंडो तयार करता काळजा आमची तयार करया यादनीक दाकारोस पेटयता चिण भेटूया क्रिस्ता रोगोत कोण दिता पियूंक आमी यादी जावया सुर्गीचे वण तयार जातले भोगतान मारूंक लागीं सोर्या रोगोत पिवून जातले आमच्या आत्म्याक दालोस कोरया. म्हज्या बाबा भयण मोच्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भोक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. हें आमी मागतो आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचेय सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळयान सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतांव, जिव्या बावार्थान ताच्या पुनर्जिवंतपण परगट्टांव, तीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकतांव. देखून आतां देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उंच सर्गेन तुका सोय सोय, सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय. उंच सर्गेन तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराची हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया.
सोमिया जेजू आमी हो उंडो खातां आनी हे कालसीतलें पियेतां तितलेय पावटी तूं वैभवान येवसोर आमी तुजें मरण पोरगोडटां. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागिबोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागिबोन जुजे बागिबोन धरून दोता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटवती. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सडवणणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां टायल्लेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोपोसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजपोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धोरण दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येताय आनी राजपोट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. तें संस्कारलोलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फॉर्मायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं आमी मागतां. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचेय सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बाबा भयणो, आतां सुमार 10 मिनटां डोरेशन आसतलें आनी त्या उपरांत आमकां सगल्यांक कुमण्याव प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, तुका मोहिमा, तुका उपकाराटून करता आमी गायन. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. आमचो सोमी, आमचो देव, आमचो प्रभू जेजू आमचे मोदे आयलो. जोरूय आमी पुर्ती न्हय, आमी ल्हान, आमी ओसूक, पूण आमचो देव आमचो जायतो मोग करता आनी ताचें आसणें खुणायता आमचें सोवें, ताचो मोयपास, ताचो मोग. सगळ्या काळजान आमच्या सोम्या जेजूच आमी नमस्कार करुया. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. आमच्या काळजाच्या शांतीन, आमच्या मोनान जेजूचें आसणें घेवंक आमी प्रयत्न करुया. सगळीं ओग्यापणान जेजूक दिनवासुया, वाखाणुया. जेजू जावन आसा
खरो इश्ट जेजू जावन आसा दोतोरांचो दोतोर. जेजू जावन आसा एक शिक्षक. जेजू एक बरो गोंवळी जो आपल्या शेळ्यांक सदांच राखता, सांबाळटा, वाट दाखयता. जेजू जुवांच्या शुभ वर्तमानांत आमकां म्हणटा, हांव सोत, जिवीत आनी वाट. हो जेजू आमचे मदें आयला. पुराय काळजान ताका दिनवासुया वाखाणुया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेजू लागीं जायना असलें कांयच ना. देवाचे पोतवेक, देवाचे मोहिमेक आमी घोडे जायते फावटी दुबावता. पूण जोरी तर आमी आमची नदर पवित्र पुस्तकार मारली जाल्यार जायती खुणां, जायते सोयीक जंय आमकां मेळटा देवाची व्हडती मोहिमा. व्हडांतली व्हड खुणां म्हणल्यार आंकवार मारिया, जी चालती अस्तोरी आसली, ताका देव विसता आनी आपल्या पुताची आवय करता. एक व्हडांतली व्हड खुणां ती. दावीद राजा जो गोरवां राखणा आसलो, ताका इस्रायल पोरचेचो जेजू राजा करता. भाग्योंत पेद्रू जो चालतो खारवी आसलो, ताका जेजू आपले पोवीस सोबीचो वडील करता. जेजूच्यान जायना म्हणून कांयच ना. भाग्योंत पावलो जो पोवीस सोबेक पिडापीड दितालो, ताकाच पोवीस सोबेचो जेजू एक खांबो करता. असलीं जायतीं विस्मितां जेजून आमच्या जिवितांत केल्यांत आसलेलीं. ही सगळीं विस्मितां आमी नियाळुया. आमच्या मनांत ह्या वेळार आमी ओगेपणान हाडुया. वेगवेगळ्या मनशाची वेगवेगळीं विस्मितां, वेगवेगळीं खिणां, वेगवेगळीं घोडयो. ह्या सगळ्या देण्या बरेपणा पासो जेजूचे उपकार आमी आठोवया. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. हे आमच्या जिविताची यात्रा पयण आमी करतना जायतीं बरेपणां आमी अनुभवतात. पूण जिवितांत दूख आनी सूख आसताच. वयर सकयल आमच्या जिवितांत जाताच. तर जायतीं बरेपणां आमी अणभवूंक पासून एक व दोन दुखीच्यो गजाली आमच्या जिवितांत घडटात जायत.
घोडे म्हजो लागशिल्लो म्हज्या कुटुंबांतलो म्हजो भुरगो वो म्हजी आवय बापूय म्हजी भाव भयण घोडे गंभीर पिडेक सापडल्यान जायत घोडे कोणाक एक्सिडंट जाला जायत वो कोणाच्याय घरांत बिबदिकाय जाल्या जायत घोडे कोणें देवाचेर विस्वास सोडला जायत इगोर्ची कडल्यान घोडे एक मनीस पयस गेला जायत घोडे कोणाचे काजारे जिवीत बरें वचोना जायत थोड्यांक घोडेक वावर बेकार आसा जायत थोडे घोडे पोरदेसांत आसात पूण थंय नोकरी ना जायत थोडे घोडे परतून आपल्या देश घरा वा गोंयांत येवंक सोदता जायत थोड्यांक घोडे वावर सर्वीस मेळोना जायत चिंतलेले चिंतना वावडे हांकां सारको जबाब मेळोना जायत असल्या वेळार आमी कितें करूंक शकता काय जेजूचेर आमची नदर जावं दी जेजूच्या जिविताचेर म्हजें जिवीत हांवें मांडूंक गरज जेजूच्या हातांत म्हजो हात हांवें घालूंक गरज जेजूचेर विस्वास दवरून ताका चिटकून देखून चलूंक गरज कित्याक जेजू जावन आसा आमचो सोमी आमचो देव आमचो गुरू तोच आमकां सोजमता आमची चिंतना आमचे प्रश्न तोच जाणा आमचें जिवीत आमी जेजूच्या हातांत घालुया तुज्या हातांत म्हजो हात जेजू घालता तुका देखून विस्वासा जेजू दवरतावा तुजी गोटाय म्हाका दी झुजा वेता दुस्मान मोजे बिराकू म्हाका बिराना जोरी तोर देव म्हज्या सांगाता आसा जाल्यार कोणाची म्हाका भिरांत जायते पावटी म्हजो दुस्मान हांवूच आसता दुसरो म्हजो भाव वो भयण दुस्मान आसना घोडे हांव म्हज्या चिंतनाचो गुलाम जावन म्हजेच उदरगती आड हांव म्हजें जिवीत चलतां भाव भयणीनो ही केरीत वेळार आमी मागुया जोवीन हो 4 वर्सांचो सुपुल्लो भुरगो तो पिडेक सापडला पूण ताची पिडा दोतोरांक कसली ती मेळोना जेजून जायते जाणांक आपलो पेकोणीचो हात लावन बरें केलें आनी जेजू भुरग्याचो खूब मोग हे भुरग्याक जेजून पेकोणी दिवं पुराय विस्वासान भावार्थान खोतखोत्यान जेजू लागीं ह्या वेळार मागुया तशेंच आमच्या बड्डेची जायतीं भाव भयणां बरीं नात थोडीं एक्सिडंट जावन बरीं नात
थोडी गंभीर पिडेक सापडल्यात. जायतीं जाण ह्या संवसारांत ओतरल्यात. तांचे पासत आमी ह्या केरीत वेळार मागुया. आमचे जायते प्रश्न, जायते दुबाव, जायते आडकोळी हे वेळार जेजूच्या पांयां सोरशीं आमी घालुया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जायते पावटी आमी नकळो आमी कितें मागता आनी नकळो केन्ना मागपाचें तें. पूण जेजू आमकां सोजमता. जेजू आमची अडचणी, आमचे प्रश्न जाणा. हे वेळार हेच प्रश्न, आमच्यो अडचणी आमी जेजू लागीं पोत्तून मांडुया. आमचें जिवीत आमी जेजूच्या हातांत घालून प्रयत्न करुया आनी ताच्याच हातांत आमचें जिवीत सोडुया. तुजे ओरी उचदोंगो काडून चोडटा तुज्या उतराक पाळो दिवन दोर्या चोलता तुज्या हातांत मोसो जेजू घालता तुका देखून विश्वासा जेजू दवरता केरीत वेळार भाव भयणीनो, आमचें आख्खें जिवीत आमी जेजूच्या हातांत घालुया. जाणी आपणा पासत मागूंक लायला तांचे पासत आमी कोतकोत्यान मागुया. घोडे जें कितें आमच्या जिवितांत घडटा तें आमकां घोडे आयज सोजमोना जायत, पूण फाल्यां हाचो जबाब घोडे जेजू आमकां दीत. तर सगळे आमची मागणी ह्या वेळार जेजू लागीं आमी ओगेपणीन पुराय विस्वासान भावार्थान जेजूच्या पांयां सोरशीं दवरुया. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी सगळीं तयार जावया.